नमस्कार, सद्या आम्ही हा शिवोले बामनवाडो या जागेचेर आणि बामनवाडो जो शिवोले मान्ना पंचायतीच्या फुडल्यान जे एक वेलंकरी जे चप्पल आहा त्या जागेचेर सद्या आम्ही हांगासर उपस्थित आहात। सद्या हांगासरली परिस्थिती अशी झाली आहा की माझ्या फाटल्यान थेट तुम्ही एक जागो दिसता तुमकां, तो जागो एका बिल्डरान कोणे तरी घेतला अशें हांगासरल्या स्थानिकांचे म्हणणे आसा। काल आमकां जेन्ना हांगासरल्या स्थानिकांनी सांगले त्या प्रमाण आम्ही सद्या हांगासर उपस्थित जाल्ले आसा। सद्याची परिस्थिती अशी आहा की बिल्डरान जे वेलंकरी चप्पलाची जी कमिटी आहा तांकां फक्त सांगला की आपल्याक ह्या रस्त्यांतल्यान वाट जाय म्हणून, ताका लागून स्थानिक हांगासर इतले स्थानिक हांगासर इतले नाराज जाल्ले आहा की तांकां कॉन्फिडन्सान घेतलेले ना की थेट माझ्या फाटल्यान तुम्ही एक जागो दिसता त्या जाग्याचेर बरीच वर्सां पासून एक क्रिस्तांव भाव जे आमचे आसात शिवोलचे त्यांचे एक खुरीस हांगासर आसले आनी हे जे कपेल आसा हे कपेल कमीत कमी 50-60 वर्सां पयलींचे कपेल आसा, पूण सद्या लोक इतलो त्रीव जाल्लो आसा आनी इतलो नाराज जाल्लो आसा आनी त्याच नाराजगीन लोक हांगासर सगळे शिवोलकार जे आमचे क्रिस्तांव बंधू आहा ते हांगासर सद्या जमलेले आसा। जाणून घेवया टोटल परिस्थिती हांगासर कितें जाल्ली आसा पळय ती, अशीच तुमकां आमचे कडसून नवी नवी अपडेट मेळत रावतली, पळयत राव तुमी। हांव साईप्रसाद कुबडे, गोंयकार पॉइंट न्यूज चॅनल। तुमचे नाव सांगा, म्हाका सांगा तुम्ही शिवोलचे हांगासरले स्थानिक म्हाका सांगा सध्या परिस्थिती हांगासर कितें जाल्ली आसा। हांगा खुरिसान कपेलाचे ऑपोजीट तेंच्यांनी ओनरान कमिटी कॉन्फिडन्सान घेवन तो पुलीस काडलो ना म्हणून कोणा लोकांक हांगा सांगूंक ना वाड्या वयल्या कोणाक उलोवंक ना, फक्त कमिटीन आनी तेंच्यांनी डिमार्केशन केला की पर्सनल सर्वे हाडूं, गोवर्मेंट सर्वे हाडून करूंक ना ना म्हणून नोटिसी धाडूंक ना बाबा हे प्रॉपर्टीन सर्वे आसा, डिमार्केशन केल्या उपरांतूच फुडलो स्टेप घेवंक जाय म्हणून पयलींच तेंच्यांनी काडला आनी पुलीस तेंच्यांनी आयज काडलो पूण आमी तेंचे स्पॉट केलो। वो जो खुरीस आहे हे जे कपेल वेलंकरीची कमी तुम्ही कितल्या वर्सां पासून हांगासर आहात? म्हाका तर माझ्या हिसोन मोर दॅन 100 इयर्स आणि हे जे बिल्डरान जो जागो घेतला तुमच्या म्हणण्या प्रमाणे आणि जो कपेलाच्या फुडल्यान जो जागो आहा ती प्रॉपर्टी सध्या कोणाची जाता? बिल्डरान आम्ही घेतला व घेऊन ते आम्ही नको, पण हो जागो त्यांचो कपेलाचो जागो न्हू हो जागो त्यांचो, पण किती आहा किती करतलो जाल्यार गव्हर्नमेंट डिमार्केशन जाऊक जाय, पर्सनल सर्वे हाडून जायना, पर्सनल सर्वे म्हाका जाय ते आपण करतलो। आता तुम्ही एक क्रिस्तांव बंधू असतात आणि तुम्ही जेव्हा हांगासर मिसा वगैरे जेव्हा येतले इतल्या लोकांक तुमका कमिटीन कॉन्फिडन्सान घेऊक ना? आमकां कांयच सांगूंक ना कमिटी हांगासर हांगासरले जे स्थानिक जे बाकीचे लोक आसा शेजारी पाजारी तेंकां कोणाक कॉन्फिडन्सान घेऊक ना बद्दल कमिटीच जाण। हांवें आयज वयल्यान पळयलें मरे ते खुरीस काडटा पळय तेका लागून तेंकां विचारले, आमकां ऑब्जेक्शन ना, हो खुरीस काडटा तो बिल्डरान घेतला आमकां ऑब्जेक्शन कांयच ना, आमकां ऑब्जेक्शन खाली हो खुरीस काडला म्हणून, हो खुरीस काडटना आख्या वाड्याक तुमी सांगूंक जाय आसले पदरीक तरी सांगला, पदरीकूय सांगूंक ना, कित्याक सांगूंक ना म्हणजे कमिटीन जाय तें करूं येता कमिटीक देव धरम ना पयल्यान ती मारपाक धांवता हातूक लागून जाता, तुमी कोण काय जाता कोण मारपाक धांवता तुमी कमिटी मेंबर आमकां तेंकां कसलो फायदो आहा कमिटी मेंबरांक, आमी तेंकां आले खुरीस घालताय खुरीस घाल तूं काडटाय खुरीस न्हू हांवूय काडपाक रेडी आहा, जरी तो वाड्या वयलो लोक तो सांगता कित्याक हे वाड्या वयले कपेल वाड्या वयले लोक 90% 80% लोक सांगता न्हू हो खुरीस काडून सायडीक दवर म्हणून हांव हेल्प करता हाका खुरीस सायडीक काडपाक, म्हाका आनी देव धरम उरला की ना आमचो क्रिस्तांव सांग पळय आयज ह्या भाटांक लागून वाट जाय तेंकां न्हू, म्हाका सांग कितली वाट जाय तेडे वचपाक तो खुरीस खंय आलो तो पळय दाखय तेंकां खुरीस खंय आलो तो आनी वाट कितली आहा ती पळय लोकांक कोणाक चलोन वचोंक जाय वाट कितली आहा ती पळय सगळ्यांक वाट गावता, इतली वर्सां कोण फाटल्यान चलोन वयता म्हणून तेंचे लोक मारले गेटी आयज कोवा उगडास येयलो तेंकां फाटल्यान वाट जायी म्हणून, पूण कितेंय करा तुमी आमकां कांयच प्रॉब्लम ना, तुमी बिल्डराक एका कोणाकूय एका पूण कॉन्फिडन्स आमच्या वाड्यावेल्या भावांक घ्या आनी कॉन्फिडन्स घ्या आनी ते आप खुरीस हांगल्लो काडा नाल्यार हो खुरीस घेता हांव म्हाज्या घरा वयता म्हाज्या घरा दोत्ता तुमकां त्रास जाता जाल्यार ह्या कपेला कडेन मेंबरांक हांगा दाखय ते दाखय हे कपेल साफ करपाक मेंबरांक ताकत ना 500 रुपया दिवपाक
ना म्हणा कोण पंच मेंबर करिना ना म्हणा कोण पंच मेंबर करिना ना कोण करना कपेल साफ करता हांव हांगा साडी कमिटीचे मेंबर कितले टोटल आमकां कांयच खबर ना कोण कमिटी ना तो कांयच खबर ना आनी हांकां कमिटीन मेंबर आहा पळय ना म्हणटा तांकां चलोंक जायना ना म्हणटा तांकां उलोवंक जायना तांकां मेंबर दवरल्या कोणाक कॉन्फिडन्स घेतला फादरीक बद्दल सांगना म्हणजे तूं चित मरे फादरीक कित्याक सांगना म्हणजे फादर कोण म्हणजे फादर कोणूच न्हू कितले वर्सां पासून मेंटेनन्स जायना हांगा सर आरे लायफ टायम जेन्ना हांव हांगा रावंक येयला पळय तेन्ना हांवें केन्ना हांगा मेंटेनन्स म्हणटा तें पळोवंक ना खाली केन्ना तें फेस करता पळय तेन्नाच मातशें साफ दिसता हांगा नाल्यार केन्ना दिसना पयलें हांवें तांकां सांगलें हांव साफ करता म्हणून म्हाका आतां तूं तुजे हातून करता न्हू कर की तूं साफ पळय हें उलोवप आनी तुमी कमिटीचे मेंबर नांव सांगा तुमचे ओके सांगा हो जागो आयला हांगा यो हो जागो न्हू तिजो ओनरी त्या भाटाची हो रस्तो करपाक तिणें पयलोच जागो सोडलोलो रस्तो करपाक आनी ही गेट घालतना तिणें आमकां सांगलेली हो फुरी सो जालो कुसाचें कांय उलोवंक ना न्ही ओके तेन्ना हांवें हांव मद्रास आसली तेन्ना तिका विचारलें हांवें बेनाजीन आंटी हेजी पेपरां हो जागो इकतो घेतलो वो आमकां डोनेट केला काय म्हणून म्हणजे कॉपेला तें म्हणून लागलें जागो इकतो घेतला पेपरां ही हा तें हांवें तांकां विचारलें ना इकतो घेतला म्हणटो हांव पेपरां कोणाय कोणें तरी आसलेली न्हू त्या पासून हांवें तांकां विचारूंक ना आतां हांवें तिका विचारलें हो जागो कोण ती म्हणटा कितें हो जागो आपल्याचो ही ओनर ह्या भाटाची आनी हो खुरीस काडून हांवें सायन मारल्या तिणें सायन मारल्या ओके खुरीस काडपा खातीर खुरीस काडपा खातीर काडून हांवें तांकां सांगलें काडात आनी हेचें पळय वाटींचें हें दवरता न्हू थिंगसर घालात म्हणून मागीर तेंच्या मनान कितें येयलां नको हांगासर काल सुनवार आसलो नोयेनां चालू जाली आदल्या सुनवाराक ताणें आमी नोयेनां चालू केल्यान ओके लोकांक सगळ्यांक खबर ना थोड्या लोकांकूच खबर आहा हांगासर घालता म्हणून आमी ओके म्हणून सांगलें कित्याक रस्तो सोंपलो आहा खुरीस मातसो उंचो उंक जाय म्हणून हें बांदलें हांगासर आनी तेजेर तो खुरीस सोडूंक कित्याक तिजें वाट तिका रस्तो जाय म्हणटा जाल्यार तिका रस्तो सोडूंक जाता न्हू कित्याक तिणें गेट घालतना सांगलेलें आमकां तेन्ना आमी 10 जाणांक सांगूंक नाशिल्लें गेट घालता म्हणून ना म्हणून तुमी सांगलेलें आयदा गेट ओके पूण कॉफेलाक लागून आमकां सांगलेलें तिणें गेट घालता म्हणून हांगासर तेन्ना आमी नो ऑब्जेक्शन म्हणून आमी तिका हें केल्लें सांगलेलें तूं तुज्या भाटा घालता तूं घाल म्हणून गेट ओके ह्या भाटाचे ओनर तुमी हे कॉपेल कितले वर्सां पयलींचे ते म्हाका खबर ना हे पयलें आसले कॉपेल म्हणून तेच्या उपरांत आमी भाट घेतले कमीत कमी 50 वर्सांच्या भायर 50 वर्सां जावचे ना आमी जेन्ना ह्या कॉपेलान मीस चलताली वा जी एकदम जेन्ना मीस चलताली जेन्ना फेस्तां जातालीं नोयेनां जातालीं तेन्ना तुमी लोकांक सांगतालेच की नोयेनां जाता मीस जाता म्हणून सांगताले तुमी तेन्ना हांगासरले जे नोव्हेंबराचे सेकंड सॅटरडे फेस्ट जाता 9 दीस आमी नोयेनां करता 10 फेस्ट करता शेनवारच्या शेनवारा पासून जी जेन्ना नोयेनां जाता तेन्ना एवरी सॅटरडे आमी नोयेनां करता आनी चड लोक गुड्याकलो येतात तेन्ना लोक हांगासर सगळे येतालो तुमच्या म्हणण्या प्रमाणे ना येनालो चड करून हिंदू येताली क्रिस्तांव हांगासरली लागली न्ही नोयेनांक आमी 3 गांठी मारता एक गाडी मारता ते पासून आमी सारकी केल्या गाडी दोरी तुटता कोणाक वयर चडून ते दोरी बांदून पासून आमी सारकी केल्या पूण खुरीस काडच्या टायमार तुमी हांगासरल्या लोकांक सांगना हांव मद्रास आसली म्हाका 2-3 फावटी तिचो फोन येयलो हांगासर प्रॉब्लेम जाता मेरी तूं घरा येयलें हांवें सांगलें तेका हांव घरा येयल्या उपरांत हांव तुज्या कडेन उलयतां तुमी जेन्ना हो खुरीस काडपाचो जेन्ना डिसिजन घेतलें तेन्ना तुमी हांगासरल्या लोकलांक सांगना आमी मेंबर आसा तांकां सांगलें आसलें मेंबर सायटीक घेतल्या फक्त मेंबरांकूच सांगलां तुमी आनी कडेन सांगलें मेंबर आसा लोकांक सांगूंक जायना न्हू की मेंबर कमिटीचो मेंबर येवंक जाय पूण आतां कॉपेलाक एक कमिटी करता न्हू आतां आमच्या वाड्यार सांगूंक जायना घरान सांग कमिटी गेल्ली आसता सो कमिटीक सांगले आनी हे भाट कितें हेजे आमचे भाट हे हो सगळो एरिया तेंचो एक्चुली ओके पूण तरी पूण हिंगा घाल म्हणलें आमच्या भाटानूच घाल म्हणलो होरीस भायर म्हणून मारूंक ना होरीस हे मोडूंक ना होरीस कोणें मोडूंक ना होरीस कमिटी मेंबरीक सांगलें
तेणें म्हणलें ओके हिंगासर घाल हांगा दवरिल्लो कमिटी मेंबर फुडल्यान घातला आमी फाटल्यान ना फक्त कमिटी मेंबराच्या फुडल्यान घातला म्हाजें म्हणणें कितें आसा की इतलीं वर्सां पसून जेन्ना हांगासर नोयना जातालीं हांगा फेस्तां जातालीं शेनवारच्या शेनवारा जेन्ना हांगा नोयना जातालीं तेन्ना क्रिस्तांव भाऊ येताले व हिंदू भाऊ येताले पूण हिंदू भाऊ येताले क्रिस्तांव भाऊ येताले पूण तेन्ना जेन्ना आदर जाताले नोयना त्याच प्रमाणे आज जेन्ना तुमी जे येदे व्हडले डिसिजन घेतला की खुरीस शिफ्ट करपाचो हां त्या टायमार तुमकां अशें दिसोंक ना की बाबा तुमचे क्रिस्तांव भावांक सांगपाचे ह्या सुनवाराक हा आनी तेज्या आदल्या मोदल्या सुनवाराक हांव ना तेज्या आदल्या सुनवाराक हांव आहा तेन्ना दोन सुनवार पासून आमी पावल्या उपरांत हांवें सन्माच्या आदी पासून आमी एनावंस केला हांगा तर पांच जाणां आसतालीं ना आमी पांच जाणां नोयना गाडी मारताले तेन्ना पांच मिनट पांच लोक आसताले आमी तेन्ना पासून आमी कोण क्रिस्तांव येयना तेन्ना पासून आमी हांगासर एनावंस करताली हो खुरीस काडून आमी सायडीक घालता हिंचे सायडीक घालता तो सांगूंक नासली तेंचे म्हणण्या प्रमाणे जेन्ना हांगासर नयना जातालें हें जातालें तेंचे अशें आज म्हणणें की हांगासर जो सरावंडींग जो जागो आसा पळय तो साफ केल्लो वचना इतलीं वर्सां हाचें नेमकें कारण कितें जावं शकता आमी साफ करता कित्याक म्हाका एक सांग आतां ती सांगता पादरीक लागना सारकें आनी गांववाल्यांक म्हणटा कोण तीन मॅसेजी घातल्यो हांवें एके मॅसेजीक रिप्लाय ना कोण वाडे वयलो लोक हांगा ना कित्याक ना जरी तर हे लोक हे घरांत बसून रावात हे कपेल फाल्यां दिसचे ना हांगा कपेल दिसचे ना हांगा हे उडयत जरा देव धर्म काबार जातलो पंच मेंबर पावलेलो अबे आता पंच अबे पंच मेंबर येयला पंच मेंबराक तुमी इजा ताका कितें दिल्लें आहा जाल्यार पयलीं बरोवन ना सारकें येवंक जाय न्हू फायदो ना तुमी न्यूली निवडून येयलेले ह्या बामणोड्या वयले पंच मेंबर आसात तुमकां जेन्ना ह्या बद्दल कितें तरी म्हायती आसा की हो खुरीस जेन्ना हांगासरलो काडलो गेलो शिफ्ट केल्लो गेलो ताजे बद्दल कितें तुमकां इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा अजून काय पंचायतीन कोणी काय इनवॉल्व करूंक ना ते तुका स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता कित्याक आतां चॅपल हे चॅपल कोण तरी कमिटी आसता आतां देवळां तशी कमिटी आसता ही चॅपलाची कमिटी आसता गव्हर्मेंट केन्ना इंटरफेर करता जेन्ना कितें रोडार आसता कितें आसता तेन्ना खुरीस रोडार आसता तेन्ना डॅमोलीश जालो मोडलो वांकडो जालो तेन्ना आमकां इंटरफेर करपाक अधिकार आसता कित्याक डॅमेज जाला जेन्ना आतां कोणाचे प्रायवेट प्रॉपर्टी नाहा ते वी कॅनॉट गुवांटी नायन अनलेस बाबा आमकां कोण येवन सांगता देन ओनली द पंचायत वील टेक एक्शन तरी पूण खंय तरी एक तुमची जिम्मेदारी अशी लागना की बाबा येवन हांगासर चॅक करचे हांगासर येवन पोवचे कशें कित्याक टेरन्सान एक आमचो एक वॉट्सॅप ग्रूप आहा आमचो वाड्याचो वॉट्सॅप ग्रूप आहा सो वाड्याच्या वॉट्सॅप ग्रुपार टेरन्सान एक मेसेज घातलो पूण तेणी ते क्लियर मेन्शन करूं ना कितें सो हांवें ताका परत कॉल केलो कितें जाला तेन्ना ताका परत विचारलें बाबा कितें जालां कोण आलो अशें अशें जालां बरें म्हणलें तेणी परत क्लॅरिटी दिली तेणी बाबा अशें हें जालां खुरीच मोडलां मागीर तेणी परत म्हणलें खुरीच मोडूंक ना शिफ्ट करता कितें जालां कितें प्रॉब्लम जाला सो हांवें ताका सांगलें आमच्या वाड्यार हें चलता पूण म्हाका म्हणलो आपूण येवंक काय मागलो तो हांवें म्हणलें आतां येवं नाकाय तूं पयलीं हांव म्हणलें वाड्या वयल्या लोकांक विचारता बाबा लोक तर एग्री आहा जाल्यार घाली एक काडया खुरीस लोक तर एग्री कोण ना जाल्यार पळोवया मागीर ताका हांवें फोन मारा तर म्हाका परतून फोन मारलो तेन्ना आपूण स्पॉटार येता म्हणून सो तेन्ना हांवें ताका सांगलें तूं स्पॉटार यो आनी पळय आमी हांव कितें उलयला पळय हांव कितें उलयला पळय तो ऑन रिकॉर्ड उलयला आनी ते कितें उलयला पळय हांवें कितें सांगलां पळय तितलें तेणें सांगलां म्हाका सो आमी अपोज ना हांवें ताका पयलींच सांगलां हांव अपोज ना हे खुरूस काडटा म्हणून जेन्ना हांवें इतलेंच ताका सांगलां आमच्या वाड्या वयल्या लोकांक आपया तुमी सगळ्यांक विचारा आतां तुमी एज अ पंच मेंबर तुमी हेचेर कितें डिसिजन घेतात कितें फॉलोअप करतात तांकां उलोवलें न्हू आतां पळय वाड्यार कितले लोक आसा आमचे डिसिजन हे वाड्याचें मेन थींग जे कम्युनिटी आहा क्रिश्चन कम्युनिटी आहा कित्याक तेंचो तो आदलो जाणट्यांचो खुरीस जो कोणी बांदला पळय सो तांकां कमिटी लोकांक घेवन कॉन्फिडन्सान घेवन आनी तांकां सॉर्ट आवट करून आय एम विथ देम हांव तुका तें सांगता हांव तेंच्या डिसिजनाक हांव आसतलो पूण लेट देम सगळ्यांनी एक जावन ते डिसिजन घेवनी हांव डिसिजन घेवंक सोदिना कित्याक फाल्यां सकाळी खंय तरी हांव कितें करीत खंय तरी ते दुखावतले त्या खातीर हांव कोणाक दुखोवंक सोदिना हांव डायरेक्ट तीं कितें लोक डिसिजन घेता आनी फाल्यां आतां एका कमिटी मेंबरान म्हटलें की ही एरिया तेंची हे तेंचे जे कपेल आहा पळय ते इंडी करता फाल्यां सकाळी फुडले स्टेप कितें आसतले फुडले स्टेप न्हू हे आतांच पळोवंक जाय हो आमचो वाड्या वयलो लोक कितें करतात आतांच पळोवंक जाय फुडले स्टेप मागीर पळोवया हे फुडले स्टेप आसतलेच 110% हे कपेल मोडपाचे आसतलेच हे आतां बारीक आतां बोट दिला न्हू मागीर आत घेतले
ते उगडास जर हांव रिकॉर्ड उलयतां हांव लोकांक तर अपोज ना न्हू हे खुरीस मोडपाक जाल्यार म्हाकाय अपोज ना हांव ऑन रिकॉर्ड तुका सांगता वच खुरीस हांव काडटा आनी सायडीक दवरता तुमच्या सगळ्यांचो फूल अपोज आहा खुर्सा खातीर आनी हे कपेला खातीर जाल्यार अपोज आहा जितले हांगा येयला तितल्यांचो अपोज आहा अपोज इतलो म्हणून सगळे येयले ना सांगता तूं इंचार्ज कोण जाता जाल्यार तुमी जायात मागता पयलीं ही सायनी मारतात हो पुलीस काडा हे करा म्हणत मागीर हे वचे घेवन आमी नाचपाचे रिवोक करा पयलो पुलीस घालून दी हे कॉपेलाचे कितें घेवंक जाय फुडाकार घेवंक जाय आमी घेता आनी बायलांक चार्ज ना हांगा आमी वाड्याची चार्ज घेतलेले तुमकां खंय तरी कमिटी चेंज जाय सगळी अरे कितलीच वर्सां जाली जाल्ली पूण कोण दिना आसले आनी आतां आतां हे पुलीस काडले आनी आतां सायनी मारले आनी आतां म्हणटा कमिटी तुमी घेया म्हणजे सगळे कत्तेले हे मागीर भोगपाचे आमी तूं परतून खुरीस बांदून दी ती कमिटी आमी घेता कितें आपयता आमी पळयता फोन रिपोर्ट सांगता तुका आतां तिणें सांगलां की आपणाला हे जायना म्हणून ती जाणटी आनी जाल्या खरी जाणटी आपणें 40 वर्सां कॉपेल चलयला म्हणून म्हाजी मामी मेल्यार 19 इयर्स जाली तिका म्हाजी मामी चलयताली हे तिच्या कडली चाई काडून बेन्नानी घरा कडेन हाडून हांवें बेन्नानी कडेन चाई दिल्ली तीं 40 वर्सां खंय जाली तर 40 वर्सां हें 20 वर्सां जाय मे बी 20 इयर्स आनी मागीर रोकडीच मामी मेल्या म्हाजी खंय उलयतात मरे कितें म्हटलो म्हाका राती कोण टिचर म्हाका वाडा उलो आमी आलेलो म्हणलं
सारखे ना हेडमन काढला इथे ना चंदलला हा काढला काढला हे भाई रेकॉर्डिंग आहे ना मंदिर कोड आणतो कविता पण आता डिसिजन किती घेतलं ते सांग आता सध्या डिसिजन पुरी सांगा दोरपाचो ना नाही रे नाही रे नाही रे सध्या तुम्ही सगळ्या वाड्यावरील डिसिजन किती घेतलेले असा याबद्दल पण सध्या म्हटलं आम्ही सगळं वाडं हंगा येऊ ना सो आम्ही डिसिजन काय घेऊ शकना वॉर्ड मेंबरही येलो हा वॉर्ड मेंबराक किती सांगू जाते आम्ही सांगलेले हा दुसरे म्हटल्यावर आमकां जाय डिसिजन खंय सगळे वाडे हंगा आपया जे पंच मेंबरांनी कोणी साईन मारल्या पळय तेकाय आपया फादरीकूय आपया फादरीकूय येऊ न्ही आनी फादरीक सावनी आनी लोकांकूय सावनी हो खुरीस काडलेलो आमकां जाव म्हणून जर तर लोकांकूय जाव खुरीस काडलेलो आनी फादरीकूय जर खुरीस काडलेलो जावा जाल्यार आम्ही रेडी आसलेले खुरीस काडपाक तुमचो न्यूली इलेक्टेड पंच मेंबर तुमच्या वांगडा आहा आता तो पंच मेंबर वांगडा जेन्ना हांवें ग्रुपाचे पंच मेंबर आमचो एक ग्रूप केल्लो तो ग्रूप केल्लो हांवें एक ग्रुपान मेसेज घातली पयली हांवें विकीक फोन मारलो विकी आमच्या वाड्यार हें चलता विकी म्हणलो राव रे पळोवया रे म्हणून जेन्ना हांवें ग्रुपार घातले पंच मेंबरान म्हाका पयलो कॉल केलो पंच मेंबरान म्हाका सांगले टेरेन्स कितें प्रॉब्लम आहा हांवें सांगलें पळय हें प्रॉब्लम जाल्लें फाल्यां म्हणटलें हें आयज खुरीस मोडलो आयज ती म्हणटा हें म्हणटा कोपे इल्लिगल आहा म्हणटा फाल्यां म्हणटलें कोपेलूय मोडया आमी उगी रावपाचें मरे पयले सगळे म्हणजे भायले रेल्ली कर येतात एक काबार करतात आता देवाकूय हात घालूंक लागले ते आणि आम्ही किती पैसे वाशीक देवाकूय विकता पण कितेंय करा तुका वाट खंयचे खंयचेय कोणें भीक मागून वाट घेया पूण खुरीच मोडूं नाका देवाचें मोडूं नाका देव धरो म्हणटा एकूच राखा तुम्ही देवाचो तेन्ना विश्वास तुम्ही सगळे मिसाक बिसाक सगळे फुडले कदेलीचेर बसता कितें फायदो मिसाक वचना आमी भाडे घेवन आसा आमी मिसाक पावना एकदा पूण आमी सारके आहा देवाचे हेतून अशें जेन्ना देवा बद्दल घडटा देवा कितें जाता खुरीस शिफ्ट जाता चर्ची मोडली जाता खुरीस मोडले वयता आमी मडगांवूय पळयलां की खुर्साची विरावट लायलेली आसा मोडले गेल्ले आसा सो ह्या माध्यमांतल्यान तुमी आख्या गोंयभर तुमच्या क्रिस्तांव भावांक कितें सांगूंक सोदता हांव क्रिस्तांव भावांक इतलेंच सांगूंक सोदतां जर तर तुमकां खुरीस मोडपाक जावो कितें करपाक जाय तुमी तुमच्या वाड्या वयल्या लोकांक एकठांय करा जावं त्या फादरीक हाडा फादरीक हाडा तुमकां काडपाचो आहा जावं तुमी काडा तो बेजार करचो आसता जावं ते तेच करूंक जाय कितें करूंक जाय पळय तें तांकां सगळ्यांक खबर आहा हे मेंबरां तांकां ही जाणटी जाली मेंबरां तांकां 80-80 वर्सांची मेंबरां जाली पूण तांकां कांय खबर ना कोण आसतलो कोण ते तुवें तांकां विचारचें फस्टेन तें आनी उलोवंक सोदता फोटो मार फोटो मार फोटो मारीत राव खुरीस उकलता सगळं फोटो मारता प्रेम धर सगळे फ्रेमींग घे सगळ्या काढतो मारीत रा फोटो Thank you.
या व्हिडिओच्या माध्यमातून तुम्ही पाहू शकता की असे दिसण्यात येतं की खंय तरी देवाकडे हे फकाणां केली वयता कशें कशा तरेन जो खुरीस जेन्ना हांगसर स्थानीक आसलो हांगसर दवरलेलो इतले वर्सां पासून तो हांगसरलो खुरीस काडून दुसऱ्या जाग्यार आयलो परत थंयसून काडून हांगसर परत थंयसून काडलो आनी परत आपल्या जाग्यार हाडलो अशा व्हिडिओच्या माध्यमातून अशें दिसण्यात येता की खंय तरी देवाकडे फकाणां जाता आसा ही फुल्ली फ्रेम गेम करतो Number 48
उलय हा मैं पेपर हाथ धर स अभी तब लाइव हम या पे नाव सांग तुझे
आज सद्या जो इशू कॉपेलाक लागून जाला आनी जो खुरीस शिफ्ट करपाक खातीर जो जाला खुरीस काडलो गेलो लोकूय हांगासर जमले सगळे वाड्या वयलो सद्या कितें मॅटर कितें इशू कितें आहा हांगासर इशू एक्चुअली कांयच ना दीस इज आवर फॅमिली प्रॉपर्टी ओके दीस इज द प्लॅन इट्स हॅविंग सर्वे नंबर 489 ओके इट्स इन माय मदर्स अँड फादर्स नेम दीस 489 आता जाणार ते किती देर वॉज अ क्रॉस विच वॉज पुट ओवर हियर इन 1985 ओके इट वॉज डन लाईक नॉट इन अ प्रॉपर मॅनर बिकॉज इट वॉज पुट इन आर प्रायव्हेट प्रॉपर्टी So then the previous owner had a talk with the committee members for which they had given a letter which is also registered in the martyrs. It's a legal document which is registered in the government. Okay, this is registered in 1985 where they have agreed that they have wrongly put it over there and they will be relocating it. So as per this, we have actually approached the committee members, the present committee members for which we have taken signatures, fresh signatures. We have intimated them and we were just relocating the cross from here to again in our private property, our own private property over here because we also like want to support our chapel. We don't want to do anything wrong. So we are just relocating it because we just wanted to clear the access to our private property. But now the people have come here and they are just making a big noise about this. Okay, and they are saying that we are illegally done with all this. We are doing nothing of that sort. We are just doing it legally. We are doing everything legally. त्यांचं म्हणणं असं आहे की जी तुमची फाटली प्रॉपर्टी आहे ती तुम्ही खरी बिल्डरला सेल केल्या आम्ही अजून सेल करू ना बट वी आर इन टॉक्स सो अगेन इट इज अ प्रायव्हेट प्रॉपर्टी वी कॅन सेल इट ऑर वी कॅन कीप इट बट जे कपेल बिमेल आहे ती सगळी तुमची ओन प्रॉपर्टी असा किती म्हणता जे कपेल बिहा पण आता सध्या ही तुमची ओन प्रॉपर्टी आहे कपेल असा दॅट इज कपेल्स प्रॉपर्टी ओके ओके बट देन देर इज सम पार्ट विच हॅज बीन एन्क्रोच्ड आय एम नॉट वेरी श्योर अबाउट दॅट वी हॅव टू ऍक्च्युअली डिमार्केट दॅट इफ दे वॉन्ट डिमार्केशन So this is all our property. So inga san ee ata actually kapel inga person ha this pal is actually in our property. The pal which is there. This thing it is in our property. Okay, but then this access and everything like is our property. So we are just relocating the cross from here to here. So we have allowed like we have not said to remove it from our property. We are with good intentions. Okay, we also believe in God. So we are just relocating it from one place to the other. Just to clear the access. It's as simple as that. It's nothing else. We are not breaking the cross or not creating any kind of harm to the chapel or the cross. We have not even done it like, you know, we have intimated the committee along with them. We have done the proper prayers and then we started relocating it in front of 10 people. जेव्हा हंगासर सगळे लोक जमले ते म्हणू लागले की आमकां लोकलांक हंगासर सांगूंक ना किदें त्याच्या बद्दल तुमकां किदें दिसता म्हाका किदें दिसता इज इफ दीस क्रॉस वॉज इन द चॅपल प्रॉपर्टी एन्ड इट वॉज बीन शिफ्टेड यू हॅव टू इन्फॉर्म द विलेजर्स बट इफ इट इज इन द प्रायवेट प्रॉपर्टी लायक हाऊ डू द विलेजर्स कम इन पिक्चर वी हॅव स्टील इंटिमेटेड द चॅपल वी हॅव स्टील इंटिमेटेड द चॅपल बेस्ड ऑन दिस लेटर अँड वी हॅव ऑल्सो टेकन this fresh letter, okay, we are intimating the chapel, we have taken the signatures of the present committee member, okay, we have taken this thing, and then we have fixed a timing, a date, and we have done the job. But few people from the village have now forcefully relocated. So, tumche ata pudhe step kine astale? Ata pudhe step, we have shown these documents. Okay, so I don't know now. Let's see what the board member also supports, helps. Looking forward to the board member because I'm sure, like, see, we are doing it all legally. So we don't have any problem. We don't have to prove anything. It is on their, the ball is in their court now, what they have to say. Newly elected the punch member, so you support us? You can touch your hand. That's his best to say. Yeah, you can. So like what we, from our side what we want to say is that since we have done it everything properly that we have to be not stopped and not harassed from relocating the cross from that place to here where it was decided. उलंग जाय की ने त्याने आता आम्ही क्रॉस समोर आणलो ना घालून आमच्या प्लॉटान न्हू त्याने आता पण फोर्स करून सगळ्यांनी येला आणि थंय दोरलो आता आमकां किदें जाय आता त्याने पण थंय दोरलो तसो त्याने हाडून परतून हांगर घालपाक ही तुमची मागणी हा जर त्यांचे म्हणणे असे की बाबा तो क्रॉस थंयच असू नये जाल्यार तुमचे फुडले पाऊल किती असतले फुडले स्टेप तुम्ही किती घेतल्यात आम्ही त्यांना आता फुडल्या स्टेप सांगतले न्हू आमकां काढून जाय आमकां हे जाय न्हू फाल्यां किदें जातले पळय आमी हो केन्ना प्लॉट इकलो वो किदेंय जालें किदें गाडयो गेल्यो किदें गेलो जाल्यार टेलेमेंट जालो मोडलो
Yes. आता तुम्ही बामरवाड्याचे पंच मेंबर ज्यांना दोन्ही पार्टी तुमच्याकडे येईली हां ज्यांची प्रॉपर्टी हा ते मालक हंगसर हा ज्यांच्यानी इशू वाढवलं जे किती झालं हंगसर इशू ते हंगसर झाले तुमचे मत याबद्दल किती हा की वाड्यावर कपेल हा खुरीशी हा पुढं गाव हा तुम्ही गावा वांगडा असा वाड्या वयल्या असा तुमचे मत काय किती चॅपला वांगडाची आता जे डॉक्युमेंट्स दाखयल्या जे क्लिअरली मेन्शन केल्ले आसा तारीख मेन्शन केली हा बाबा त्यांच्यानी परमिशन घेतला इलिगल करून त्यांचे दाखवले की बाबा लेट आता त्यांचे ते डॉक्युमेंट चॅपल कमिटी हा लेट देम सीट अँड टॉक अँड दिस सॉर्ट आउट दिस इशू कित्याक आता एक पार्टी हांगा आसा कोणी कंप्लेन केली ते हांगा कोण ना सो आय थिंक की दोनी मनशां एका देवा फुड्यानूच येवं न्ही अँड लेट डॅम टॉक अँड सॉर्ट आउट दिस इशू कित्याक बेश्टो गांवार घालून किंवा वाडोवन फायदो नासता कित्याक डॉक्युमेंट्स उलयता कसले गजाली डॉक्युमेंट्स पयले उलयता इफ द डॉक्युमेंट्साक करेक्ट कोणूच काय करूं शकना आमी कमिटी मेंबरांक सांगून केलेलो दे डोंट हॅव एनी राईट्स एक्चुअली टू पुट इट लाईक.